या पवित्र विराजीत काळात आम्ही भितर सरया। कोरेस्माचो काळ खिरीत भाशेन देवाचे कृपेचो काळ, देवाचे ताकलुतीचो काळ। आमचे जिवीत नवसो रावून आमचो बाबार खोलावपाचो काळ। या कोवणीक वर्साचो विशय आमकां उगडास करता ते भाशेन जेजून केले तशें आमच्या जिवितान प्रिती सेवेची वाट सोडून आमच्या बाबार्ताक भोवयकी दिवपाचो काळ। याच मोनान आयज या पिराजीत काळाच्या पयल्या आयताराक आमी गोंयचे पवित्र सभेचे वांगडी ही पांय वाट टाकून आमी बाबार्ताची यात्रा करून हे स्वातेर एकठांय जाया। ही स्वात आमकां खिरीत अपुर्बायेची आनी व्हडले भक्तीची, कित्याक हे स्वातेर आमच्या दोर प्रांताच्या आस्काऱ्यान भाग्योन सुसेबाजान आपलो बाबार खोलायलो। आपल्या बाबार्ताची गोवायकी कशी हेची गरजेन मारयेक गुलामपणाची चीट बरोवन तिच्या पुताचो आपूण विस्वासी पाटलावदार जाता। ताची बरी खबर सगळ्या वेळार सगळे स्वातेक परगडटलो। ताणें केलें तशें सेवा चाकरी करून आपले जिवीत करशितलो म्हूण हेच पवित्र स्वातेर ताणें देवाक आनी जेजूक आमच्या सरबंडाराक आपले समर्पण केल्लें। हेच मनान धरून आमकांय गोंयचे पवित्र सभेच्या सगळ्या वांगड्यांक हो पिराजीत काळ खिरीत कृपेचो काळ जावचो। ह्या दिसान आमचो बाबार्थ आमी नवसो रावया। आमच्या बाबार्ताक सोबनान तसल्यो चाली आनी संवयो आमी सोडून दिवन आमच्या बाबार्ताक जेजून केलें तशें करून आमी भोवयकी दितल्या। ह्या पिराजीत काळांत आमचे जिवीत नवसो रावून परबाशाची संदेशकारां आमी जावंक वावुरतल्या म्हूण ह्या दिसान सायबीण मांयचे उदेशी आनी भाग्योन जुसेबाजा आमच्या आस्काऱ्या उदेशी सर्गीच्या बापाक आमी भास दिवया। आनी आमचे बाबार्ताचे समोरमणे तयार जावन आमच्या जिविताचे नदर मारून जायते फावटी आमचे असोगतायेन आमी चुकल्या वळखून खावतेपणी देवाचे आनी एकामेकाचे मोगसणे मागून आमी तयार जावया।